Chief Minister Dr. Pramod Sawant said a growing numbers of Goans are turning to horticulture, driven by increasing income from cash crops. He noted that farmer payments have risen steadily, highlighting the sector's growing profitability and potential. गोंयांत जशी आमच्या जमनीची स्कॅर्सिटी आसा आमी आसा तीच जमीन जरी शेता खातीर राखून दवरली आनी तितूरूच जरी शेतां केली आसत जाल्यार ती खूब मोठ्या प्रमाणात जावपाक शकता. आनी बाब निलेश काब्राल हांच्यांनी विचारला ते जर आमी हॉर्टिकल्चराचे आमी जर पेमेंट्स जर पळयत शेतकऱ्यांक आनी ते एवरी इयर तशें पळोवंक वचत जाल्यार वाडत गेल्या. हाज्या वयल्यान प्रूव जाता की आमी गोंयकार आमचो हॉर्टिकल्चर सेक्टरांत खूब मोठ्या प्रमाणात येवपाक लागला बिकॉज इट इज अ कॅश क्रॉप आणि दॅट प्रूव्ज दॅट म्हणजे आमी एग्रीकल्चरा कडेन खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांचो कलय आसा आणि लोक आता हॉर्टिकल्चरांतल्यान पेमेंट घेवपाक लागला. यू डोंट कंपेर विथ ओनली विथ दॅट एरिया पण आमी आमच्या सरकाराचें धोरण निश्चित आसा की आसा ती लँड सांबाळून दवरून अजून खाजन लँड आणि बाकीच्यो लँड रिवायव करपाक जरी जाले आसत जाल्यार सुद्दां खूब मोठ्या प्रमाणात आमी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस करपाक शकता.